हॅलो माय यूट्यूब फॅमिली, कशी आहे तुम्ही सगळी बरं आसता न्हू आनी आमी बरं आहाय। आनी आयज संडे सो सकाळी मी चडसून येयली, ब्रेकफास्टूय जालो आनी आतां फकत काम उरलें रांदपाचें। सो आज चिंतलोलें हांव फ्रायड रायस करतलें, पूण वेजिटेबल हांव कट करपा ना, हांवें फ्रोजन हाडला कट करून तेचेर आनी दाखयता तुमकां वेजिटेबल दाखयता आनी मागीर रांदून जातरी मागीर मेळटा। सो हे वेजिटेबल हाडा फ्रोजन, म्हाका सायड बेजासूं येता नारळ कापिनाक सोटा, पूण रांदून पडटलें न्हू। सो बेश्टो फ्रायड रायस करता आनी मागीर मेळटा। फ्रायड रायस रेडी जालो, जेवपाचें आनी कांय केलें ना, आनी तें हें बी केलें ना, स्प्रींग ऑनियन बी कांय घालो ना, बेश्टो वेजिटेबल फ्रोजन वेजिटेबल हाडा अशें केलां, फ्राय केलां। एक्चुली फ्राय करपाक गरज आसना ताका, पूण हांवें केलां अशें टेस्टा लागून। आनी रायस आनी एक केला। आतां इवनींग जाला आनी आतां मातशें भायर सरताय, न्हिदोन उरलें तर ते परत सांगलो हांवें सकाळीं, सो या म्हूण आतां येताय मागीर मेळटा। आमी येयल्ली हांडी उरसा कडेन, तर थिंग फोटो काडूंक मेळ्ळो ना म्हाका भितर क्रॉसाचो, थिंग लोक आसलो जायतो आनी ते काल संडे न्हू, त्या दिसा लोक मातशे येता, सो थिंग रोजार करतालीं, मागीर बरें दिसना जालें फोटो काडपाक आनी थिंग भितर विडियोय घेवन हांवें। सो आमी रोजार केलें आनी भायर कॅन्डल लायल्यो आनी भायलो मातशें व्यू काडलो, भायलो शूट केलें आनी मागीर आमी घार गेलीं। थिंगसो येता असो वडा पाव आनी कापां हाडून आनी चाव पिताय। आज हांवें 7:30 चाव पिताय आनी असो पाव सो भितर स्वताय भितर म्हळ्यार वाटे लागोन आमकां घेता आसतना असो पाव सो थिंग वडा पाव घेवपाक थांबलोलीं। थिंग पावपा टायमार लागोन आमकां थिंग मेरेन कोट घालपाक पडलो आनी खबर ना जेवण घेवचो जाल्यार पडटा। चोया म्हळ्यार चाव पिलें आमगेल्या चाव पिवपा उरल्या। सो हांव विडियो एंड करता, विडियो एंड करता। सो तुमकां लायक जाल्यार लायक कराय, शेअर कराय आनी सबस्क्रायब कराय। टिल देन बाय, टेक केअर, लव यू, मोगासू।